Opposition is mounting against the proposed two-story structure at Madgaon Garden, with Madgaon Vaso Awas leader Prabhav Naik demanding the project be scrapped. He said the garden is a key public space and warned that the construction could erode its greener character. Highlighting concern over dribbling open areas in the urban Margaon, Naik urged authorities to prioritize preservation and ensure transparency in the project approvals. वाईट गजाल जाल्लेकडे आसा पळय सध्या मरे सध्या कितें जालें तें सांगता पेपरार एक येता आनी एक करतात भलतेच खरें म्हळ्यार सगळ्यांनी आतां खऱ्यांनीच भिवपाचें पेपराचेर पासून आतां हांचेर कोणाचेर विश्वास दवरपाचो ना आमी तांकां स्ट्रॉंगली डिमांड करता पळय सगळ्यांनी सगळें सांगलें हांव तातूंत भितर डिटेलान वचना पूण हांव क्लियर डिमांड सांगता दीस प्रोजेक्ट शूड बी स्क्रॅप्ड विथ नोटिफिकेशन आमकां ते वाऱ्यार उलयल्ले खबरो नाका विथ नोटिफिकेशन हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाक जाय त्या शिवाय आमी ओगी बसपाचे ना आता तुमकां करपा जाय न्ही हांव आतांच सांगता करात प्रॉब्लेम ना मडगांव भरपूर टाउन प्लॅनर आसा हे आसा कोण आर्किटेक्ट इंजिनियर आसा गार्डन करपी भरपूर एक्सपर्ट्स आसा मागीर लँडस्केपर आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेया आनी करात आमी सपोर्ट करता तुमकां पूण कितें आसा हांकां कॉन्फिडन्सान मेन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन करात थंय लास्ट टायम थंय हे दवरिल्ले मास्टर प्लॅन 2041 प्रेझेंटेशन दवरिल्ले थंय हांच्यांनी आपल्याक जाय तें केलां तेन्ना आमी तांकां परत डिमांड केल्लो की जितले पर्यंत लोकांक कॉन्फिडन्सान घेना आमी हो प्रोजेक्ट मास्टर प्लॅन जावपाक दिवपाचे ना लोकांक जर कॉन्फिडन्सान घेना हांगा एक चिरो पासून घालपाक दिवपाना आमी हांव क्लियरली सांगता दुसरे टू एड ऑन आनी एक सांगता मास्टर प्लॅनाचेर हातून गार्डन कितें दाखयला तें कोणाक खबर आसा फाल्यां हांगा जर प्रोजेक्ट 4 कोटीचो काडलो मास्टर प्लॅनान जर दुसरें कितें आसलें हांगा येवन परत करतले तेय 4 कोटी गेले आनी फुडल्या कोट्यांनी रुपया आमी कोणाला लोकांचे पयशे मरते कशे मिसयूज करपाचे